आमी फिशरीज डायरेक्टराक मेळपाक गेल्ले, पूण म्हाका दिसता डायरेक्टर एक मिनिस्टर कशी जाल्या, ताका खंय एपॉयंटमेंट घेवचें पडटा. एपॉयंटमेंट ना जाल्यार खंय तें मेळना. हें म्हाका दिसता, खंयची डिपार्टमेंट अशें करना. जेन्ना कितें एमर्जन्सी येता आनी आमी कितें सांगपाक सोदता, तेन्ना डायरेक्टर जर एपॉयंटमेंट घे आनी एपॉयंटमेंट नासतना मेळपाक शकना जाल्यार ही ही आनी लोकांची रिप्रेझेंटेटीव खंय, ही फॉरन मिनिस्टर जाली पोस्टाची. सो आमी nevertheless we met deputy director Velip बाबाक मेळ्ळे आनी आयज आमी गोंयच्या लोकांक सांगपाक सोदता की ही डिपार्टमेंट पळय आहा, ही फेल्ड डिपार्टमेंट जालेली आसा. म्हाका दिसना ही डायरेक्टर कडेन डिपार्टमेंट जाय म्हणून. फाल्यां लॉक मारल्यार तरी बरी. आतां ही सिजन स्टार्ट जाली, जुलय जेन्ना एंड सिजन सिजन स्टार्ट जाता फर्स्ट ऑगस्टान, तेन्नाच्यान मालपे बोट, कर्नाटका बोट, कर्नाटका बोट, महाराष्ट्रा बोट आनी गुजरात बोट फिशींग करता. ते भायले बोटी पळय येता आमचे उदकान, तांकां 10 लाख तरी फायन दिवचें म्हणून. कित्याक कितें जाता, जेन्ना बोट दवरली डिपार्टमेंटान, ती ऑक्शन जाता. ऑक्शनाचो माल पळय आसा 2 लाख, तो ऑक्शनाचो वेल्यू जाता ऑटोमॅटीक 20,000.